काणकोणचो करमल घाट हो मरण घाट म्हूण बरोच फामाद आसा। हांगा अपघातांचे सत्र चालूच आसा। ट्रक चालकाचे नियंत्रण सुटिल्ल्यान शेनवारा आगोंदा ट्रक उमथलो। हे सुवातेर भाजी विकपी बायलां थोडे भितर वाटावली। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांव वयता तेन्ना जो करमल घाट आमकां मेळटा, ह्या घाटाचेर वारंवार अपघात जाता आनी ताका लागून बरेचशे लोक ह्या हाका मरण घाट अशें म्हणटाले। आनी ह्याच घाटाच्या गुळे हांगासर वळताचेर बरेचशे लोक भाजी बिजी विकपा खातीर बायलो बसताले। आनी हो जो टर्न आसा सदांच सातत्यान एक्सिडेंटल झोन आशिल्ल्या कारणान तेंचे खातीर तर डेंजर आसा अशें सातत्यान म्हणटालेच। पूण आयज जे मडगांवांतल्यान स्पेशली आगोंद एक सिमेंटाचो ट्रक वयतालो आनी जेन्ना तो टर्न घेतालो त्या ह्या वलताचेर भायर पडलो आनी हांगासर एक लायटीचो खांबो आशिल्लो तो मोडून बीन पडलो। आनी दुर्दैवान म्हणटा तशें हांगासर ताची गाडी ही सामकी भितर सकयल पडलेली आसा आनी सुदैवान म्हणटा तशें हांगासर कोणाकच कांय दुखापत जाली ना। पूण हांगासर सिच्युएशन अशें आसा इतलें गंभीर की जर तर ह्या वलताचेर जरी तरी कोणी चड जण बायलो समज जर भाजी विक्री करपा खातीर बसले आसताले जाल्यार 101% हांगासर मोठी ट्रेजेडी जावपाची। पूण ताका लागूनच कांय एक दोग जण भाजी विकताले जेन्ना एक्सिडेंट जाले तेन्ना ते इमिजिएटली तांच्यांनी पळ मारली। येणाऱ्या काळाक हांगासर गव्हर्मेंटान गंभीर्यान लक्ष दिवन निदान हांगासर टनाचेर जे लोक भाजी विकता तांकां तर रिस्ट्रिक्शन्स घालचे आनी त्याच बरोबर जो हांगासर लायटीचो खांबो पडलो ताजे उपरांत खंय लायटी पेट्टाल्यो अशी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें आसा। जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा ते हाय ऑथॉरिटीन ही जी लायन आसा तातूंत भितर कितें फॉल्ट आसा काय कितें ते चॅक करपाक जाय। कारण जेन्ना असो इन्सिडेंट जाता खांबो पडटा त्या वेळाचेर खरें म्हळ्यार लायट ही बंद जावपाक जाय आशिल्ली पूण तरी पूण जाली ना। हाजेर गंभीर्यान लक्ष घालपाक जाय, ना तर येणाऱ्या काळान हांगासर हो एक मोठो ट्रेजेडीक पॉयंट जावपाक शकता। अशा तरेचे सिच्युएशन किंवा अशा तरेचे वक्तव्य आसा हांगासरले थळावे आमकां लोकांनी आमकां म्हायती दिली। जाल्यार काणकोणच्या सामाजीक भलायकी केंद्रात दोतोरांचो आनी तेच बरोबर अँब्युलन्सींचो उणाव हे विशय थळाव्यांनी लावन धरल्यात, तरी लेगीत कांयच हालचाली जायनात। आपातकाळात सेवा मेळना जाल्यार ह्या आस्थापनांची गरज कितें असो प्रश्न उपरासपाक लागला। यो रे माझ्या मागल्या हाची काणकोणा जाल्ली पुनरावृत्ती दाखयता देविदास गांवकाराचो हो रिपोर्ट। पळयात। काणकोण तालुक्यात व्हडले अवाढव्य म्हणटा तशें हायफाय हॉस्पिटल आसा। संपूर्ण गोंयांत जर पळयलें जाल्यार जे प्रायमरी हेल्थ सेंटर काणकोण तालुक्यांत जितले बरे आसा तितले बरे हॉस्पिटल तालुका लेवलाचेर आनी खंयच्याच तालुक्यांत आसचे ना इतले बरे काणकोण तालुक्यांत आसा। पूण दुर्दैव अशें ह्या हॉस्पिटलांत दोतोर ना म्हणून काणकोणकार सदां रडटाच। त्याच बरोबर अँब्युलन्साचे विशयाक लागून तर काणकोणकारांनी कितल्याशाच फाटी ह्या हॉस्पिटलांत येवन आपल्या पद्दतीन आवाज उठोवपाचो प्रयत्न केला, तरी पूण हांगासर जो हॉस्पिटलाचो इश्यू आसा तो जाग्यारच पडना। सद्याक ह्या हॉस्पिटलांत जवळ जवळ 3 कितले तरी अँब्युलन्स आसा, पूण जेन्ना एमर्जन्सी कितें करपाचें आसता किंवा जेन्ना ते अँब्युलन्स आसा ते काणकोणांतल्यान मडगांव व्हरपा खातीर वापरपाचें आसता, पूण दुर्दैव अशें की हांगा जे एमर्जन्सी करपा खातीर जी 108 अँब्युलन्स आसा तीच अँब्युलन्स काणकोणांतल्यान मडगांव पेशंटां व्हरपा खातीर वापरता। आयज जवळ जवळ 3 वरांचेर गुळे करमल घाट हांगासर एक अपघात जालो आनी तेच्या वेळाचेर आमी ह्या हांगासरल्या 108क कॉल केले। तेच्या वेळाचेर 108 सांगलें की आपूण बिजी आसा, कारण ती 108 जी आसा काणकोणांतल्यान एक पेशंटाक घेवन मडगांव वयताली। खरें म्हटल्यार जेन्ना काणकोणांतल्यान मडगांव व्हरपा खातीर ह्या काणकोण हॉस्पिटलाक जवळ 3 अँब्युलन्सी आसा, तरी पूण ही 108 काणकोणांतल्यान मडगांव कित्याक वयता हो मोठो प्रश्न। आनी हाचे फाटीं होच प्रश्न घेवन कांय काणकोणकारांनी हेजे कडेन उठाबशो काडिल्ल्यो वाद घातिल्लो, तरी पूण त्या वेळाचेर तो विशय जाग्यार पडटले अशें चिंतिल्लें, पूण तें आजून कांयच जालें ना। आमकां आयकूं येता की ह्या अँब्युलन्सांतले खंय 2-3 जे अँब्युलन्स आसात तातूंतले एकट्याचो खंय टायर पंक्चर जालो म्हण सांगता। आतां कितले पर्यंत खरें आनी कितले तथ्यपूर्ण आसा हो मोठो प्रश्न। पूण एक अँब्युलन्स ह्या हॉस्पिटलाच्या दाराक आसा, तरी पूण 108 घेवन आयज एक पेशंटाक घेवन मडगांव गेल्या। जाल्यार हांगासरले लास्ट टायम जेन्ना विशय आमी डिस्कशन करताले त्या वेळाचेर ड्रायव्हर जे आसा दाणी मारपी आशिल्ले, कांय ड्रायव्हर कामां येनाशिल्ले, फक्त एक ड्रायव्हर व्यवस्थीत कामां येतालो अशा तरेचें सिच्युएशन आशिल्लें। आतां परत तीच स्थिती म्हणजे एरे म्हाज्या मागल्या हीच काणी हांगासर रिपीट जाता काय कितें। आनी अशें जर आसत जाल्यार एका सायडीन काणकोणचो डेव्हलपमेंट आनी काणकोण हें एडवान्स लेवलाचेर वयता म्हणटा ते खरेंच एडवान्स लेवलाचेर वयता काय काणकोणचो आतां हळू सत्यानाश जावपाक लागला आनी काणकोणचे आतां दुर्दैवा कडेन वाटचाल सुरू आसा हें आतां दर एकल्या काणकोणकारांनी चिंतपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।